आता खबरो विस्तारान 15 फेब्रुवारासावन पणजे पे पार्किंग सुरू जावपाचें आसा। 18 जून रस्त्या सयत आनीक 6 रस्त्यांचेर पे पार्किंगाक सुरवात जातली। 4 चाकी खातीर एका वराक 20 रुपया, ताच्या उपरांत दर वराक 15 रुपया लागू जातले। जाल्यार दुचाकी खातीर 4 वरांक 4 रुपया घेवपाचे आसा म्हण म्हायती महापौर मडकयकारान दिल्या। RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। पे पार्किंग 15 तारखेच्यान स्टार्ट जातली। जी कितें फॉर्मेलिटी आसा ती चालू आसा। ताणें तो कॉन्ट्रॅक्ट पडला, ताणें पेमेंट बी करपाक लागून तो सगळो केला। जवळ जवळ 96 लॅक्साची बँक गॅरंटी, 10% सेक्युरिटी अमावंट, 16 लॅक्स ताणें डिपॉझीट केल्ले आसा आमचे कडेन। एग्रीमेंट ड्राफ्ट तयार आसा। चड करून मंडे ना ट्युजडे एग्रीमेंट सायन जातलो। पेंटिंग ऑफ ते स्टॅच्यूज ह्या मारपाचे आहा ते चालू आसा। बोर्ड ऑलरेडी लावपाचें काम चालू आसा विथ रेट। पयले आसतले 18 जून रोडाचेर चडशे कंप्लीट जाल्या। आज आनी फाल्यां तो सगळे पणजेची ती जी एरिया जी पे पार्किंग जावपाची आहा ती सगळी ताणें रेट विथ रेट्स डिस्प्ले केल्ले आसा। आनी थोडे कडेन ताका रोड पेंट करूंक मेळना, कित्याक रोड जे खणलेले आसले, डिगींग केल्ले आसले, ताका तो स्मूथ सरफेस मेळना। आमी ताका कितें सांगलां, जे रोडाक बॉर्डरीक जे मार्किंग आसतले तितकेच तुजे सद्या आसुनी, मागीर हॉटमिक्स जातकच आमी पेंट करुया म्हणून। थोड्या रोड 18 जून रोडाक ही सायड चडशे आसा। ग्रासे देवोर्थ गार्डन सर्कलाकूच सगळें पेंटिंग केल्लें आसा। थोडे कडेन तुका मेळचें ना। कांपाल जी एरिया आसा थंय फ्रेश पेंटिंग करतलो तो आज नाल्यार फाल्यां। आनी सगळें आमी हें धरून आमी जातलें आमची त्या पयलीं सगळी तयारी, पूण आमी एक 4 दीस डिले धरून सारकी 15 तारखेच्यान स्टार्ट करपाक केला। कित्याक ताणें 15 तारखेचो जो 15 डेज आसा ताजो पेमेंट ताणें चॅक दिल्लो आसा, म्हणून ताका ती स्टार्ट करचीच पडटली।